Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Goans were struck with profound sorrow on Friday morning as they received the shocking news of the demise of Advocate Dr. Manohar Sinai Usgaonkar. Dr. Usgaonkar, who had served as a former Additional Solicitor General of India and former Advocate General of Goa, possessed remarkable expertise in Portuguese laws, making significant contributions to the field. His profound understanding of Portuguese law and his translations have proven invaluable to both lawyers and judges alike. Dr. Usgaonkar's funeral was held in Panjim on Friday and was attended by a number of mourners paying their final respect. Advocate Manohar Usgaonkar was the former Advocate General of Goa and the former Additional Solicitor General of India. The Marvel, the book authored by late Advocate Usgaonkar, was among the several books that have been written by him. Manohar Usgaonkar was a prominent jurist well versed in Portuguese law, and his translation of the Portuguese law is today useful to both lawyers as well as judges. भारत देशाचे माजी ॲडिशनल सॉलिसिटर जनरल आणि गोवा राज्याचे माजी ॲडव्होकेट जनरल डॉक्टर M.S. उसगावकर आयज आमच्या ना. खरी म्हणजे ही संपूर्ण भारत राष्ट्रा खातीर खूप मोठी दुखद घटना आसा. गोंयान पोर्तुगीज कायदे अनेक आसात, तुमकां खबर आसा. ह्या असंख्य गोंयान आशिल्ल्या पोर्तुगीज कायद्यांचे तांच्यांनी इंग्लिशेन भाशांतर केलें. अनेक पुस्तकां तांच्यांनी ह्या विशीं बरयलीं आनी अनेक वकिलांक मार्गदर्शन केलें. त्यांचें मार्गदर्शन नेहमी मोलाचें आसतालें. कायदा क्षेत्रांत ते जेन्ना जेन्ना तेंच्यांनी आर्ग्युमेंट्स केले न्यायालयान, त्या अनेक आर्ग्युमेंटाचो संदर्भ घेवन ऐतिहासीक निकाल न्याय देवतेन दिले. आयज न्याय क्षेत्रांत खूप मोठी हानी जालेली आसा. ॲडव्होकेट उसगांवकार हो एक बरो मनीस, कायदे पंडीत आनीक खुबशे इन्स्टिट्यूशन, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाचेर तो फॅकल्टी म्हणून ताणें काम केलां. प्लस इंडो पोर्चुगीज लॉ, सिवील प्रॉपर्टी मॅटर्स आनी देवस्थानचे कायदे हातूंत ताची प्रोफिशियन्सी आशिल्ली. आनीक कितलेशेच सोशल ऑर्गनायझेशनाचेर तो ऑन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर म्हूण आशिल्लो आनी ताणें खूब सोशल कामूय केलां. आनी ताच्या मरणान आमकां सगळ्यांक दुख्ख जाता. कायद्याच्या बाबतींत ताचें खूब नुकसाण गोंयांक जातलें. ताजे अंडर ट्रेन जाल्ले खुबशे आदवोगाद गोंयभर विखुरलेले आसात आनी तांची लोकांक खूब आज मदत जाता. आनी ताकाय ताणें कितलेशे वेळार कायद्याच्या बाबतींत खूब मदत केल्ली आसा. ताका म्हजें खरोखर शतशा प्रणाम. Was a very nice person, very helpful person, a sincere lawyer, a very good lawyer, who has lost a good son from the soil. I remember him with fond memories. He always looked after me and helped me out in all my matters that I did. He's an excellent person. Very good. Jovial, studied, devoted. He used to work in the missionary spirit. Good to everybody. Used to help all advocates, especially juniors. He contributed a lot. He translated Portuguese laws. He guided several juniors. Very thorough gentleman advocate. Very hard worker, devoted, good, gentleman advocate. Senior Advocate Usgaonkar was a legend. He was an institution by himself, and he had many qualities as a lawyer, which I think the present day lawyers must follow. I was fortunate to practice along with him when I joined in 1975.
and I was also fortunate to have him before me when I became judge in 2004 and came to Goa. And it was a wonderful experience to oppose him, to appear with, I also appeared with him in some matters, and it was pleasure to hear him as a lawyer because he had many qualities which you hardly find in many lawyers. Devendra Kankar for Herald TV. Once again, the vegetable prices have gone up, especially the tomato, onion, ginger and chili prices in the retail market have skyrocketed, wherein the tomatoes have gone up by 70 rupees per kilo, which at the start of the month of June were going at a mere 20 rupees per kilo. The onset of the southwest monsoon was witnessed last week after a prolonged delay. Farmers did not receive proper pre-monsoon rains in Maharashtra and Karnataka. As a result of the soaring temperatures, many vegetable crops were destroyed, especially tomatoes. This had a direct impact on crop prices, leading to a steep rise, said a vegetable vendor. The price of other essential commodities such as chili and coriander have also increased. While chili is selling at Rs 100 per kg as against Rs 60 last week, coriander is going at Rs 30 per bunch as against Rs 20 for a bunch. Cauliflower also saw a slight rise with Rs 35 per bunch as opposed to Rs 30 last week. Only onion and potatoes are holding the fort against the price rise for the time being. कसली भाजी म्हारग जाल्या पयलीं कशें आसलो आनी आतां कसो जाला 80 जाले पयलीं कशें आसले 40, 50, 60. ओके आनी कितें म्हारग जाला आले आनी कित्याक लागून पावसा खातीर हें जाला म्हारग काय आनी कितें कारण ना थंयसर आतां ते पावस पडटा पिड्ड्यार जाले म्हणून म्हारग काय कित्याक लागून म्हणून म्हारग पावस पडोकूच ना आं म्हणजे तो जावंक ना रेडी जावंक ना पिड्ड्यार जालो आं ताका लागून म्हारग येयलो ओके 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 म्हणजे कांदो आतां टमाट म्हणटा तुवें डबल जालो 40 रुपया आसलो म्हणटा 80 जाले आतां ओके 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 देंवपाचे कितें चान्सीस आहा कमी बी जातले काय वाडटले आनीक बी हय आतां खंयसर वता बेळगांव ते मेंगळूरच्यान आं सो हे आतां पावस पडलो म्हणून म्हारग जाला काय आं कर्नाटका पावस पडूंक ना तेजे खातीर म्हारग जाला म्हणजे आतां मेन मार्केटान चड क्वॉन्टिटी येयली न्हू रेट देंवता कमी क्वॉन्टिटी येयली रेट वाडटा आं म्हणजे तूं प्रोडक्शनच जावंक ना शेतांतसूनच माल वयर काडूंक मेळोंक ना हे शेतांतलोच माल पिड्ड्यार जालो गरमीक लागून आं इल्लो पावस पडून गेला न्हू आनीक मार बसला कोण आतां नवीन शेतकार ते सगळे बियो रोयलेले आसा पळय ते कांय ना आतां कित्याक पावस जाय आसलो तांकां पावसूच पडूंक ना ताका लागून सगळे रेट म्हारग जाला आनीकय म्हारग जावंक शकता म्हारग जावंक शकता पावस येना जाल्यार त्या टायमार पावस पडूंक ना म्हणून थोडे जाण बेजार आसा तर फुडें पावस पडना आनी आनीक म्हारग जाता ओके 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 ते खातीर वाडयल्या भाजी म्हारग जाल्या खूब म्हारग जाला रे बाबा कित्याक लागून ती जाल्या म्हारग कित्याक लागून जाला ती म्हटल्यार पावसा खातीर जाल्यार पावस पडला म्हणून जाला काय पडना म्हणून जाला पडोंक ना म्हणून जाला पावस पडना म्हणून आतां तुमी भाजी खंयसून हाडटा ही चिमलातून आं गांवठी भाजी आमची चिमलातून म्हणून आतां सगळी भाजी म्हारग जाल्या तर आं ओके ओके आनीक वाडपाची आहा बी अशी काय कमी जातली बी कितें आहा जातली पावसान पावस पडत जाल्यार कमी जातली लोक रोयता दोंगरांचे आं ते हय हय उदक आसा थंय रोयल्ले लोकांनी आं ओके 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 बरें बरें Prasad Polchi for Herald TV. Power Minister Sudhin Davlikar on Friday announced that the electricity problems in South and North Goa will be addressed by installing underground cables worth 1,200 crore rupees. The installation work has already commenced in South Goa, including the construction of a new substation in Verna. Additionally, the underground cabling works will commence in Kankona and the Kunkoli substation will be upgraded. Davlikar further stated that the tendering process for the substation is currently underway at Saligaon.
Prime Minister Sudhin Dhavlikar on Friday announced that the electricity problems in South Goa and North Goa would be addressed by installing underground cables worth Rs 1,200 crores. The installation work has already commenced in South Goa, including with the construction of a new substation at Verna. Additionally, underground cabling works will commence in Kankona and the Kunkuli substation will be upgraded. Dhavlikar further stated that the tendering process for the substation is currently underway at Saligam. साऊथ डिस्ट्रिक्ट आणि नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट ह्या भागात जवळजवळ आम्ही 1200 कोटीची अंडरग्राऊंड केबलिंग वर्क घेतली आणि ती कामं चालू असतात. आणि जेन्ना HT लायन सबंद गोंयांत अंडरग्राऊंड जातली तेन्ना हो जो प्रॉब्लेम तुमी जो आज म्हाका म्हज्या मुखार मांडला तो प्रॉब्लेम कमी जातलो. जवळजवळ 90% प्रॉब्लेम कमी जातलो. 10% उरतलो बिकॉज ऑफ LT लायन. आता ह्या दोन गोष्टी आसा. एक म्हणजे गोंयांत लायट मॅन्युफॅक्चर जायना. इतर ज्यो गोष्टी आसा आणि जवळजवळ 50 मेगावॅट वीज निर्मिती गोंयांत आमी 2030 पर्यंत करतले अशें ध्येय आनी धोरण आमी आंखला. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की हाजे फुडें गोंयांत स्वताची वीज निर्मिती जातली. दुसरी गोष्ट हे जे आतां हांवें 1200 कोटीचे अंडरग्राऊंड केबलिंग कामां बरोबरच म्हाका उमेद जाता की फाटल्या आठवड्यात जो प्रॉब्लेम सावथाक जाता ताजेर ओवरकम करपा खातीर आमी 350 कोटीचे कामाची निविदा जी हांवें एश्युरन्स दिल्ले फाटल्या फावटी वेर्ना सबस्टेशन हे कामाची निविदा कंप्लीट केली आणि एक्सपेंडिचर सँक्शना खातीर ती फायनान्स डिपार्टमेंटान हाडल्या. येता त्या 15 दिसांत एक्सपेंडिचर सँक्शन मेळ्ळे नंतर वेर्ना आणि सावथ गोवाचो जो अर्दो भाग आसा तातूंत भरपूर सुदारणा जातली. कारण 350 त्या शिवाय आमी 65 MVA ट्रान्सफॉर्मर ऑलरेडी आमी हांगा कंप्लिशनच आसा. खंय आसा? वेर्ना. त्यातूंतल्यान इंडस्ट्रीक जी लायट जाय तातूंत सुदारणा जातली. ह्याच्या भायर जे कुंकळे सबस्टेशनां कुंकळेक जो प्रॉब्लेम जाता त्या खातीर आमी सगळें अपग्रेडेशन घेतलां. कुंकळेक आमी अपग्रेडेशन घेतलां. काणकोणाक सबंद जवळजवळ 200 कोटीची कामां अंडरग्राऊंड केबलिंग कामां आमी घेतल्या बिकॉज इट इज अ फॉरेस्ट एरिया, अग्रिकल्चर एरिया आणि थोडी कोस्टल एरिया आसा. आणि कोस्टल एरिया, अग्रिकल्चर एरिया, फॉरेस्ट एरिया आणि म्युनिसिपल एरियेन आमी सगळे HT लायन पयलीं अंडरग्राऊंड केबलिंग करतले आणि त्यानंतर ज्या ज्या कडेन आमकां सबस्टेशनां एक्स्ट्रा जाय, मोठी सबस्टेशनां जाय, ही सगळीं नवी घेतले आणि त्या खातीर आमचें काम. ह्याच्या नंतर 350 कोटीचे जे वेर्ना सबस्टेशन आयलां ताचे नंतर आमचे सबस्टेशन जे आसतलें तें सालिगांव सबस्टेशन वीच इज कॉस्टिंग अरावंड 200 crores. त्याचे टेंडरींग प्रोसेस चालू आसा. फुडल्या म्हयन्यात हे टेंडरींग प्रोसेस चालू जातले. Aditya Bidre for Herald TV. The residents of My Mole Road in Wasco are facing severe issues due to heavy rainfall, resulting in severe flooding. Local residents have expressed their concerns, stating that the road's inundation is a direct consequence of improper land filling carried for the construction of a parking space. Consequently, water has been seeping into houses located in low-lying areas. Locals have requested the local MLA to intervene, resolve this pressing issue. The residents of My Mole Road in Wasco are facing severe issues due to heavy rainfall resulting in severe flooding. Local residents have expressed their concerns, stating that the road's inundation is a direct consequence of improper land filling carried out for the construction of a parking space. Consequently, water has been seeping into houses located in low-lying areas. Locals have also requested the local MLA to intervene and resolve this issue. हांव जयेश शेटगांवकर. आयज नथींग टू सरप्रायज हांव खंयच्या ट्रॅकाक बी येवंक ना, पूण हांव आमच्या वास्को सिटीन आसा. एक स्मार्ट सिटी आमी पणजी आयकलेली, दुसरी हिंगासरी वास्कोन एक सिटी आसा. हो भाग आसा ओरुलेम आनी मायमोळे हेच्या मदलो मेन रोड. आतां तुमी विचार करा, ह्या सरकाराचें डेव्हलपमेंट जें आसा पळय हें दोपरा पर्यंत लोकांचें पावलां. चुकोन हें दोपरा पर्यंत पावलां म्हणल्यार डेफिनेटली ही लो लायनची सकयली घरां आसा तेंच्या घरान पाणी डेफिनेटली गेलें. लोकल आमदार हिंगासरलो दाजी सालकर हा जो भारतीय जनता पार्टीचो आसा, सिटी क्लीन करूंक भोंवता, पूण बेजिकली
हेका हांव तेकाय रिस्पॉन्सिबल म्हणना, हेका रिस्पॉन्सिबल जे तुमी लँड फिलिंग प्रत्येक दोन्ही सायडीन केला, त्या वटेन तानिया वाटेन केला, प्लस हिंगासर तुमी पार्किंगा खातीर म्हणून जे लँड फिलिंग केला पळय हे नेचर न्हू आपलो नेचराचो आपलो ओन कायदो आसा. तूं जर तेका हर्ट करपाक लागशीत न्हू तो तुका रिवर्स बॅक करता, तो तुका बाउन्स बॅक करता आनी त्याचो हो परिणाम. जेन्ना तुमी थंय भरले ऑबियसली खंय ना खंय तरी तें पाणी वयतलें. वयर भरलें म्हणटकीर सकयल्या भागान पाणी येतलें आनी डेफिनेटली जे आमचे गरीब घरकार आहा सगळ्यांच्याच कडेन काय टॅरेसीची घरां ना, थोड्यांची नळ्याची घरां आहा, थोड्यांच्या इवन नळाच्या पायपा पर्यंत पाणी पावलेलें आसा आनी म्हाज्या पांया पर्यंत जाल्यार ऑलमोस्ट 1 फूट पर्यंत पाणी आसा डेफिनेटली. आनी हेकाच लागून हांव दाजी सालकारा कडेन मागता की जेन्ना डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय हें म्हाज्या दृश्टीकोनान डेव्हलपमेंट अशें आसपाक जाय की गरीब लोक जो आसा पळय तो खूश आसपाक जाय. व्हडले 6 लेन रोड बांदले, 4 लेन रोड बांदले, दीज आर कॉस्मेटीक डेव्हलपमेंट, ओन्ली फोटोशॉप डेव्हलपमेंट म्हणटा तेका. हातून कोणाची पोटाय भरना आनी कोणाचें कांय कल्याणूय जायना. परत एकदां दाजी कडेन मागता हांव तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी ही मातशें हितून लक्ष घालचें आनी हे प्रेसवाले जे आमचे न्हिदल्या पळय लोकांच्या बड्डेक वचोन थिंगा खंयचे MP चे कॅन्डिडेट आसा पळय त्यांच्या बड्डेक जे वचोन थिंगासर व्हिडिओ काडटले आनी ऑडियो करतले किंवा न्यूज करतले पळय तांकां ही वास्तवीक परिस्थिती आमी उगडार हाडपाची गरज ना. दाजी बाब प्लीज ही तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां खातीर तूं बरें काम करता हे बी बेगींतल्या बेगीन क्लियर जावचें. थँक्यू. Sagan Gowdy for Herald TV. Landslides was reported at Malpe-Perne Highway on Friday evening. A mound of mud accumulated on the road after the landslide, which resulted in blocking the road. Fortunately, no vehicle was passing by. हांव आयज पेडण्या मालपे हायवेचेर आसा आनी हो न्यू बायपास रोड, हो जो न्यू आतां MVR कंस्ट्रक्शन जो रोड करतात, जी आमची झाडां मारली, हो डोंगर कट केलो, सत्यानाश केलो सगळ्याचो, आनी हो आतां न्यू बायपास रोड जो करतात हेची परिस्थिती म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता. हे जस्ट आतां कोसळ्ळा आनी सगळे रस्त्याचेर येयला. आतां ह्या रस्त्याचें आजून ओपनिंग जावंक ना, रस्ते गाडये वचपाक स्टार्ट जावंक ना. आतां जर सपोज गाडये जर वयताले हेवटेनच्यान आनी हे कोसळ्ळे सपोज जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? आयज जे हे MVRची जी क्वॉलिटी आहा कामाची, 1 नंबर 3rd क्लास क्वॉलिटी सारकी वयता थंयसर वयता ते रस्तो नेमला, कॉन्क्रिटिंगाची क्वॉलिटी बरी ना कितें. आनी आयज हो डोंगर जो ज्या पद्दतीन कट केला कितें टोटल नॉनसन्स. आमी एका सिव्हिल इंजिनियरींग म्हणपाक शकना आनी खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर असले फालतू काम करचो ना, कित्याक डोंगर सुद्दां कट करपाक एक सिस्टम आसता. आमी जशें मायनिंगान पीट मारता न्हू ते टायप हे सगळे सिस्टमान जावपाक जाय आसलें. पूण डायरेक्ट मशिनां हाडले, खरवडले आनी लांबच्या लांब हे आतां तेंच्यांनी पोखरून सकयल कॉन्क्रिटिंगाचें काम जालें हेंचें. आनी हे तेचें एग्जाम्पल पळोवपाक शकता. कितें हे जस्ट कोसळ्ळा आतां, फुडेंय कोसळ्ळा थंयसर, फाटल्यानूय कोसळ्ळा. इतचे कमीच कमी 8 ते 10 जाग्यांचेर कोसळ्ळा सगळें. कितें आतां म्हाका सांग, सरकाराचो लक्ष आसा हेचेर? आमचे जी PWD डिपार्टमेंट म्हणनाका, GSIDC म्हणनाका, हे जे तुमी कामां दितात न्हू, तुमचो लक्ष आसा हेचेर? तुमचे इंजिनियर लक्ष दवरता हेचेर? आतां फाल्यां सकाळी कितें बरें वायट जर जालें सपोज, कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? आतां हे रस्ते तुमी डोंगर पोखरून बांदल्यात, कितें तुमी सारके बांदूंक ना, रिटेनिंग वॉल घालता, आमकां जाल्यार दिसना ती रिटेनिंग वॉल सुद्दां उरतली कशी. कित्याक आतां वयल्यान जर खंयचो एक फातर येवन कोसळून जर सकयल पडलो आनी कोण 2 व्हिलरवाल्याचेर पडलो, 4 व्हिलरवाल्याचेर पडलो, व्हडल्या गाडयेचेर पडलो, व्हडलो डिझास्टर जालो, रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची रे? कोणाची रिस्पॉन्सिबिलिटी? आयज जंगलां नश्ट करून, डोंगर काबार करून, झाडां काबार करून आयज हे तुमी डेव्हलपमेंट केला. कोणा खातीर हे? कोणा खातीर? हे व्हडले कोल कंपनीं खातीर. हे कोल कंपनी खातीर, हे आमच्या मोगान न्हू. पूण केले ते केले, बऱ्या पद्दतीन तरी करा मरे. टॅक्साचो पयसो आमचो खर्च जाला. आमी जे घामा कश्टाचे पयशे जे टॅक्स म्हणून पे करतात तो पयसो हांगा लागलेलो आसा आख्ख्या देशाचो. आनी तुमी ही हलगर्जीपणां करतात. कितें रे, तुमकां कमिशनां मेळोंक जाय म्हणून कमी क्वॉलिटीचें काम करून, लो क्वॉलिटीचें काम करून घेतात. आनी हे कोणाक भोगचें पडटलें? हे सादारण जनतेक भोगचें पडटलें. कितें रे, कोणाचो जीव वचोंक शकता. आनी आयज गोंयान MVRन जें काम केलां न्हू, सगळे कडेन पाड घालून सोडलेली आहा सारकी. इंजिनियर यूज केल्यात की हजाम यूज केल्यात तें आमकां खबर ना, पूण काम फालतू एकदम सारकें. म्हाज्या हिसपान जाल्यार MVR कंपनी ब्लॅकलिस्ट जावपाक जाय. कित्याक हेंचें काम जें आहा न्हू, कितें हें काम 1 नंबर रस्तात काम म्हणूंक शकता आमी. प्रसाद पोळची फॉर हेरल्ड TV. The dispute over Sri Ajoba Temple in Ashwe Mandre has come to an end. A businessman from Delhi had brought Sri Ajoba Temple and the area around it from the owner 3 years ago, due to which there was a conflict in the village.
But after 3 years, the businessman has donated 2,024 square meters land to the temple and has put an end to the disagreement. श्रीदेवी भूमिकेच्या आशीर्वादान आणि आजोबाच्या आशीर्वादान आयज ह्यो 3 वर्सांचो संघर्ष जो चालू आसलो आमचो महाजनाचो म्हणजे आमच्या सावंतांचो आणि बाकीचे जे आमचे जे मेंबर आसा त्यांचो तो आयज खंय तरी फळा गेलो. 3 वर्सां जालो आयज आमी झगडटू की आमकां आमची जमीन ही देवस्थानची म्हणजे जेन्ना हेचो सेल डीड जाला तेव्हा मंदिरा सकट सेल डीड जाल्लो आणि मंदिरा सकट विकलेली जमीन. आमचो निर्माण असो प्रश्न जालो की हे काय करता आतां फुडें. त्या वेळार सगळो गांव एका कडेन येवन आणि सगळे म्हणजे एकान एक गांवांतले प्रत्येक जण जे एके कडेन येवन ह्यो आमी हें केल्लो फायट केल्ली ती आयज सार्थक जाली अशें आयज दिसता. कित्याक आयज तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला आनी तो ड्राफ्टय आमकां आयज सुपूर्द केलो देवा आजोबाच्या मंदिरान. आणि आमच्या उपस्थित आमचे सरपंच गांवचे एडवोकेट अमित सावंत आसात आणि बाकीचे आमचे सगळे मंडळी आसात आणि तो आयज कांय तरी फळ मेळटा आणि ताचो आनंद आमकां आसा. आमी खरेंच म्हणजे गांवाच्या वतीन हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. मकबूल माळगेमणी फॉर हेरल्ड TV. Chicalcalo in Marseille is undoubtedly one of the most distinctive and carefree festivals that celebrate nature in its purest form. The festival was celebrated with great joy on Friday and takes place annually on Akshad Dwadashi. Participants, including men and children from the village, gather at Devki Krishna temple in Marseille to engage in this unique celebration. During the festival, people immerse themselves in the festivities by indulging playful activities with mud, symbolizing Lord Krishna's playful nature. According to elders, the tradition of Chicalcalo goes back 450 years when the temples were shifted to Marseille. Chicalcalo in Marseille is undoubtedly one of the most distinctive and carefree festivals that celebrates nature in its purest form. The festival was celebrated with great joy on Friday and takes place annually on Ashad Dwadashi. Participants, including men and children from the village, gather at the Devki Krishna temple in Marseille to engage in this unique celebration. During the festival, people immerse themselves in the festivities by playing in mud, symbolizing Lord Krishna's playful nature. The young and the old come together mingling in the mud with excitement. According to the elders, the tradition of Chicalcalo goes back to 450 years when the temples were shifted to Marseille.
Bureau Report, Herald TV. With the heavy downpour over the last 3 days, the development of the government, especially the roads, is in the headlines and talk of the town due to its present condition. In several places, the roads have begun to cave in and potholes are back, even after the roads were hot mixed weeks ago with waterlogging, landslides and much more. Today in a special series of Street Voice, Team Herald spoke to several people across the state to know what they think about the roads and the overall works of development in the state. We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. With a heavy downpour over the last 3 days, the development of the government, especially the roads, are in headlines and the talk of the town due to its present condition. Several places, the roads have begun to cave in. Potholes are back even after the roads were hot mixed weeks ago, with waterlogging, landslides and much more. Today, in our special series of Street Voices, Team Herald spoke to several people across the state to know what they think about the roads and the overall works of the development in the state. गोयच्या रस्त्याबद्दल मरे गोयचे रस्ते आमी प्रत्येक वर्सा पळयतात की पावस पडलो की येदे येदे व्हणे पडटात आनी मागीर उदक भरलें काय ना आमी जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना आमकां कळना तें थंय व्हणो आहा काय कितें ना जेन्ना गरम करून जाता तेन्ना कळटा की बाबा हांगा व्हणो आहा म्हणून आनी हें प्रत्येक वर्सा जाता आनी हातूंतल्यान गव्हर्मेंटानूय कांय शिक्षण घेवंक ना म्हणजे तातूंतल्यान बोध कितें घेवपाचो बाबा ह्या वर्सा पूण रस्तो जर पिड्ड्यार जालो जाल्यार फुडल्या वर्सा आपण 1-2 म्हयने पयलीं स्टार्ट करपाचो म्हाका दिसता कितें गव्हर्मेंट टेंडर त्याच लोकांक दिता जांचे कडेन पयलेंच हें केल्लें आसा प्लॅनिंग केल्लें आसा की बाबा फुडल्या वर्सा पावसा पयलीं तो रस्तो काबार जावपा जाय जाल्यार तुका हो टेंडर नाल्यार एक्चुली कितें वर्सान वर्स जर परफेक्ट जर मटेरियल यूज केला परफेक्ट जर जे कितें दामर आसा तो बरो क्वॉलिटीचो जर यूज करत जाल्यार ते 7-8 वर्सां रस्त्याक पळोवपाची अशी गरज ना म्हणून चूक गव्हर्मेंटाचीच कित्याक गव्हर्मेंट आतां पणजेचे जर पळय जर स्मार्ट सिटी 8 दीस जावना दामोर घालून रस्तो खेचलो आनी हाजेर जर अगेन्स्ट जर लोकांनी जर कितें म्हणलें ते फक्त मागीर फटींगपणाचे धंदे करून ना आमी ताजेर एक्शन घेतले हे घेतले लास्टाक तेजे कडेन कांय जायना. Sagun Gowdy and Maqbool Malgimani for Herald TV. A senior citizen, Narayan Mopkar, aged 70, was missing from his home in Giri on June 27 night. Tragically, his body was found floating in a nearby lake on Thursday afternoon. A senior citizen identified as 70-year-old Narayan Mopkar was missing from his home in Giri from July 27th. His body was found floating in a nearby lake on Thursday afternoon. He had left his home on Tuesday but did not return home, so the family had registered a complaint at the Mapsa police station. The police began a search operation and on Thursday afternoon his body was found floating in a nearby lake at Montegiri. The Mapsa Fire Service brought the body out and sent it for autopsy to GMC. After the Panchnama was done, the police are further investigating the matter. Clinton D'Souza for Herald TV. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.